Like, subscribe, and get notified. So after this visit, it is believed that the authority would be going to present its report. So as per the mandate given to the authority's duty is to look into the implementation of the award that was already given. So accordingly, 3.9 TMC feet of water allotted to Karnataka. After obtaining the mandatory clearance, Karnataka has to divert 3.9 TMC feet of water from the Madai basin into Malaprabha basin, and 1.5 TMC feet of water they are allowed to use for in basin use. 1.33 TMC feet of water Maharashtra has been allowed, and Goa has been allowed 24 TMC feet of water. So whether whatever allocation made by the tribunal is implemented or not, what are the difficulties that are facing, it is the bounden duty of the authority to look into the matter, and as per my knowledge, the authority would going to look in this parameter and will proceed in the compliance and the implementation. आणि सत्तरीन हेजो जो आंदोलनाचो जो जो प्रचार आसा तो जावपूच ना एक्चुली. आणि सत्तरीन जरी म्हणजे सुरवाती एक दोनदा प्रयत्न सुद्धा जालो, पण त्या प्रमाणे त्याचो प्रसार सगळे कडेन जावंक ना. हांगासर सगळ्याच प्रश्नांची गळचेपी केल्ली आसा की कसलोच हांगा सत्तरीन आवाज जावपाचो ना. ते सांगता तेन्ना उठपाचें, ते सांगता तेन्ना बसपाचें. सगळे प्रश्न हांगा पॉलिटिकलायज केल्ले आसा, आनी कोणूय सांगपाक जर गेलो जाल्यार हे विशिश्ट एंगलान पळोवप, हे तुमकां हें करपाक येयला. पण आयज अशें करून करून हो आयज म्हादयचो प्रश्न आसा. म्हादय आयज तुमकां सांगता हांव 99.9 आमच्या हातीसून गेली. हेंच्यांनी कितलें सांगो आमी म्हादयचो एक थेंब दिवचे ना. आयज एक थेंब आमच्या कडेन उरोंक ना अशें म्हाजें म्हणणें आहा. म्हटल्यार आतां सद्याक कितें जालां सत्तरीन कोण तरी कोणाक सांगता तुमकां आपूण हें करतलो तें करतलो, आनी सगळें म्हाका कांयच कोण आमचे सत्तरकार भावांक मेन म्हणटा ते जेन्ना हें तुवें सांगलें तेशपान म्हादय जेन्ना वयरसून ते कळशा बंडोरासून येता आनी पयलो तालुका म्हणटा तो आमचो सत्तरीचो आहा. सत्तरीचो तालुका आहा आनी हें उदीक पयलें म्हणटा तें फाल्यां जर कितें वायट बरें जालें जाल्यार पयलेंच उदकाक आमी मरतले. Watch on Herald TV.